ते गाडी सडनली बसी मुखार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी सडनली ते दोन गाडी मध्ये येयली. आं ओके. हांव तिकेट मारता आशिल्लो. आं. तितलें ऑब्जर्व जावना, पण ते बसी ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक सेफगार्ड करपाक लागून ते मदीं ते झूप करून गाडी मध्ये येयले न्हू, सो हें जालें. पूण बस फास्ट आसलेली तर? ना ना ना. मग इतली अशें इतली कितें डॅमेज जालें तर गाडी? मदीं गाडी येयली न्हू दोन. ब्रेक नासले? ना, ब्रेक आशिल्ली. ब्रेक मारूंक ना? ब्रेक मारली, ते मुखार मुखार गाडी आशिल्ली आं. स्कूल बसीचे. म्हणजे सायडीक घेतली, म्हणजे तेणी सायडीक घेतली? हय. ब्रेक मारप आसता. हय, ते मुखार मागीर ते सायडीक मदीं आनीक दोन गाडी येयली. फूल व्हॅन गाडी उबी केली, तेच्या फाटल्यान फोर व्हिलर आसलेली. आं ओके. तेच्या फाटल्यान टू व्हिलर आसलो. फोर उबी केली, हांवें ब्रेक मारपाची ट्राय केली आनी पुस्तक पळय आवाज येयलो आनी म्हाका आनी चान्स ना. टू व्हिलर येतलो आसलो म्हणून मातशी सायडीक घेवपाक म्हूण हें केली, पूण तेच्या घराक लागली मातशी गाडी. आतां कितें म्हणटा ते? तूं कितें म्हणटा आतां? ती घर मालकां कितें म्हणटा? ती आतां तेणी कितें अजून हें करून आमकां सायब येयल्या न्हू. पुलीस कंप्लेन कितें? पुलीस तेणी आतां करूंक ना, पुलीस कंप्लेन जावंक ना. पॅसेंजर खूब आले बस. ना, कोण जाणां. माल लागला तांकां? ना, कांय ना, इंजरी कांय ना, इंजरी कोणाक कांय ना. तेणे बाद एकदम आवाज येयलो म्हणजे भायर येयले खंय अशें जालें. जालें कितें, जालें कितें? जालें म्हाकाय खबर ना. कोण तो म्हणटा कितें बस फुडें उबी रावली म्हणटा, म्हण आपूण ब्रेक मारलो, ब्रेक ताका लागोना, डायरेक्ट वचून ताणें मारलें दिसता. आनी घरान कोण नासलेली? घरान आमी कोण ना, सगळीं भितर आशिल्ली. आनी कितें डॅमेज कितें जालां आतां? डॅमेज म्हणजे फूल सगळें मोडलां न्हय पळय फुडें सगळें गॅलरी अख्खी फुडें तें भायर येयलें पळय भायर ती. हां. हय ती. हें कोणाचें घर हें? म्हजें. आं, तुजें. तुमी नासलेले कितें घरान? ना, हांव नाशिल्लें, हांव वयर आसता न्हू शॉपार. आं. तेंच्यान हांव येयलो रोखडो. मग आतां कितें म्हणटा ते बसवाले सांग? अजून काय सांगूना तेणे, सेटलमेंट करुया म्हणटा ते. हय, तो आमचो चार म्हणटा आसा न्ही तेंचो. ड्रायव्हर कितें म्हणटा तो? आं, ड्रायव्हर म्हणटा आपूण कितें करुया म्हणटा तो, आपूण एकदम हें जालें म्हणटा, म्हणजे कांयच कळना म्हणटा कोण येयलें कितें. हां. हय. तुमी आसलेले घरा कडेन? हांव फोनार उलयतालें म्हाजे मातशें कित्याक लागून. मागीर इतल्यान आवाज जालो गब गब म्हणून भायर येयलें, पयलें हें आख्खें सगळें पडलां सकयल. म्हाका उलोवपाक आनी कितें हें करपाकूच जायना जालें. आं, तुमी भितर आसलेले? भितर आसलें. मागीर ड्रायव्हर बिजबीट कितें सांगलें तुमी, कितें सांगलां? ड्रायव्हर म्हणटा आमची चूक ना म्हणटा. आमची चूक ना म्हणटा. आमले तुमी इचे घरां दारां आसा आनी कशें मातशें स्लो चलया न्ही आं. तो कितें जालें म्हणटा, कशें जालें म्हणटा तो? तो म्हणटा खंयची एक गाडी येयली तेका वाटोवपा खातीर आपूण मारलें म्हणटा. आतां कितें लॉस बी कितें सांगलां तेंच्यांनी? तेंच्यांनी कांय सांगू ना, पूण हांवें तांकां हांगला बस काडनाका, तुमी आमकां कितें तरी आमचें हें करा न्ही. कर आमचें सोमतें दिया आमकां आनी आमी हें करता न्हू, नाल्यार तुमी रिपेर करून नाल्यार दियात. तुमी रिपेर करून दिया. ऑन the spot गेलें बरें न्हू, सगळें टेंशन गेलें. मागीर आतां कितें म्हणटा ते? हय, अजून कोण येवना न्ही. तेणी आतां ते येयला तो आतां उलया म्हणटा तो, आमचे पुलीस येवपाचे आहा म्हणटा, आतां पुलीस कंप्लेंट जावपाची आहा. हय, ते रिपोर्ट हें करता म्हणटा. कोणाक कांय जावना? ना, सद्या कोणा तरी कांय जावना, ते मातशें कोणाक आपल्याले मातसो मातसो माल आसलो दिसता बसीक. हां.